book of Psalm 11, verse 4. In his temple, the Lord is in his temple. सर ईश्वर आपल्या पवित्र मंदिरान आसा. सर ईश्वर आपल्या पवित्र मंदिरान आसा. सरगार सिंहासनार बसला. सरगार सिंहासनार बसला. ताचे दोळे पृथ्वीचेर आसात. ताची बारीक नदर मनशाच्या भुरग्यांक तपासून काडटा. सर ईश्वर आपल्या पवित्र मंदिरान आसा. सरगार सिंहासनार बसला. ताचे दोळे पृथ्वीचेर आसात. ताची बारीक नदर मनशाच्या भुरग्यांक तपासून काडटा. इश्टानो, हो तो देव. सरगार आपल्या सिंहासनार बसून हे पृथ्वीचेर मनशांचेर नजर मारूंक हे पवित्र उंड्याच्या रुपान तो हाजीर आसा. ताची नदर सगळ्या आपल्या भुरग्यांचेर बारीक नदर ती. काकलुतीची नदर ती. बोगसण्याची नदर ती. शांती आणि समाधान हाडटली नदर ती. सडवण दितली नदर ती. पातकां बक्षितली नदर ती. Gesù, Divui tu so atmo, Divui tu so atmo, Divui tu so atmo moji. Gesù, Divui tu so atmo, Divui tu so atmo. Divui tu so atmo moji. Gesù, Divui tu so atmo. Gesù, Divui tu so atmo. Divui tu so atmo. Divui tu so atmo. Divui tu so atmo moji. Divui tu so atmo moji. Gesù, Divui tu so atmo. Gesù, Divui
तुझो आत्मो देवूय तुझो आत्मो देवूय तुझो आत्मो देवूय तुझो आत्मो म्हजीर देवूय तुझो आत्मो म्हजीर. Open your heart. Open your mind to God who is with us. हे वेळार आमच्या दारार मारता. Book of Revelation chapter 3 verse 20. I'm standing at the door and knocking and knocking. One who hear me and open his heart and mind and soul to God, I will enter in your house and I will be with you forever and ever. हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा. कोण म्हाका दार उगडटीत कोण म्हाका दार उगडटीत तांचे घरान हांव भितर सरतलो. देव जर आमच्या जिवितान भितर सरलो आमचें जिवीत देवाचें मंदीर जालें. देव जर आमच्या वावरान भितर सरलो सगळे वेळार सगळे सुवातीर आमी शांती समाधान जीव पावले. हे वेळार देवाक तुझ्या जिवितान आपय. हे पवित्र आत्म्या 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 आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये माझ्या जिवितात आत्म्या ये आवा भुईता आत्म्या ये आगावासा आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये माझ्या जिवितान माझ्या जिवितान आत्म्या ये हांव आपयता आत्म्या ये हांगाव आसा धाड तुझो आत्मो धाड तुझो आत्मो धाड तुझो आत्मो जेसू धाड तुझो आत्मो धाड तुझो आत्मो धाड तुझो
worship you, O God. We ask you that us the wisdom, power, counseling, knowledge, fire of the Lord Church, charity, joy, peace, patience, dignity, goodness, longanimity, Lord, may me. Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Jesus, dardu so atmo, dardu so atmo, dardu so atmo. Jesus, dardu so atmo, Jesus, dardu so atmo, Jesus, dardu so atmo. Jesus, dardu so atmo, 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 Jesus, dardu so atmo. आत्म्याये तुझ्या मंदिर, आत्म्याये माझ्या जीवितात, आत्म्याये आवा पळयता, आत्म्याये Jesus, dardu so atmo, Jesus, dardu so atmo, Jesus, dardu so atmo. Jesus, dardu so atmo, Jesus, dardu so atmo, Jesus, dardu so atmo. आत्म्याये तुझ्या मंदिर, आत्म्याये आमच्या जीवितान, आमच्या जीवितान, आत्म्याये आम्ही आपयता, आत्म्याये तुझ्या मंदिर, आत्म्याये आमच्या जीवितान, आमच्या जीवितान, आत्म्याये आम्ही आपयता,
आमच्या वावरांत, आमच्या वावरांत आत्म्या ये, आत्म्या ये आमच्या कुटुंबांत, आमच्या कुटुंबांत आत्म्या ये, आत्म्या ये हंगामी आसा, हंगामी आसा जेजू देवूय तुजो आत्मा, जेजू देवूय तुजो आत्मा, जेजू देवूय तुजो आमची, जेजू देवूय तुजो आत्मा, जेजू देवूय तुजो आत्मा, जेजू देवूय तुजो आत्मा आमची. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, म्हज्या जिवितांत आत्म्या ये हांव आपयता, आत्म्या ये हांगा आसा. We worship you, come Holy Spirit, be our mind and heart and soul. Especially serve you, O Lord. Bless you, Lord, our bountiful sweet God. Sokra burgense buvidatne bordunia argane vatte vakanduga. Shri ri ri hallelujah, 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 Deva Baba, Deva Buddha, Deva Pavitra Atma. I worship you, I adore you, are my God, you are my Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Shri di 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 di, hallelujah, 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 hallelujah. Shri di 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 da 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 da.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबूनो देवाक बुजून देवाक वाखाणून कितलीं जाणां तुमी खुशाल जाले आतूर करात. देवाक आमी बुजलो, देवाक आमी वाखाणलो, कितलीं जाणां खुशाल जाले. व्हडल्यान एक ताड्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. व्हडल्यान पावन भयणो, 2-3 दिसां फाटीं रातचो एक म्हाका फोन आयलो. फादर, आख्खांतून तेंची उतरां लेगून भायर सरनात, उतरां लेगून भायर सरनात सांगोक. दुसऱ्यान म्हाका फोन केला, फादर तांचो धाकटो बाबा हाचे खातीर माग. आनी कितें जालें बाबा? ताका म्हण लागलो तेजें हेमोग्लोबीन सारकें देंवलां आनी खंयच्या वेळार ताका कितें जायत म्हूण सांगोंक. तेजें हेमोग्लोबीन जें नॉर्मल हेमोग्लोबीन मनशाक आसूंक जाय तें 14. कितलें आसूंक जाय? 14. पूण ह्या भुरग्याचें हेमोग्लोबीन आसा तें 4 जालां. नॉर्मल मनशाक 14 आसूंक जाय. रोगताचें हेमोग्लोबीन म्हणटें बयशे मनशाक जियेतलो जाल्यार कितलें आसूंक जाय? 14. पूण ताचें कितें जालां? 4. आनी केन्ना तें खंयच्या वेळार तें आनीक देंवत आनी केन्ना कितें जायत म्हूण सांगूंक. दुसरी बाय ताका कित्याक घरा हाडला? फादर, ताका ट्रीट करपाचो डॉक्टर ना. हे भुरग्याक ट्रीट करपाचो डॉक्टर ना. आनी ताका खंय दवरूं फादर? हॉस्पिटलान दवरपाक ह्या भुरग्याचो डॉक्टर ते रोगोताचें करपाचो डॉक्टर ना. दोतोर आनी 6 दिसांनी येतलो. फादर, आमी नोको. आगो बाये, तो दोतोर ना मुगो, हिंग दोतोर आहा. कोण दोतोर? हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी त्याच वेळार बाबूनो आनी म्हाका उतरां येना जालीं ताका प्रश्न विचारूंक. आनी ते तांकां आन्सर दिवपाकूय तांची लागीना. कांय वेळान मागणें करूं सुरू केलें. सुमार अर्दी वर वो 45 मिनिट्स मागणें केलें नको. पूण कितले फावटी फोन डिस्कनेक्ट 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 तूं आसतना डिस्कनेक्ट मागणें करीत रावलें. फादर, हांव नको ही रात कशी काडून ती, नको ही रात कशी वेतली ती. हांवें सांगलें देवाची विश्वास दवर. कोणाची विश्वास दवर? देवाचेर. आमी नको एक घडी लेगून आमची कशी वयतली आमी नको. हांव नको म्हणलें. तुजे घरान हे भुरग्याचें हेमोग्लोबीन देंवता देंवता आनी कितें जायत सकाळ म्हणल्यार हें तूं नको. पळय म्हणलें हो भुरगो तुवें हाडलो ना ताका. तूं रोसणार न्हय तेचें. ताजें जिवीत देवाक समर्पण कर. कोणाक? देवाक. आनी म्हणलें थोडो वेळ मागणें करीत राव, मागणें करीत राव. आनी देवाचें उतर वाचूंक दिलें. वाच, न्हीद पडना कांय परवा ना. तें वाच आनी भावात दवर आनी मागणें करीत राव. न्हीद पडटा तूं न्हीद पडना बेश्टे टेन्शनाचे भार आनी देवाचें हाजीरपण आसतलें थंयसर. तूं देवाचें उतर वाचता, देवाचे आंज बडवे येतले. कितें करूंक? तुज्या आदाराक पावतले. बूक ऑफ साम 91. तुजो पांय फातराक आडलूंक ते दिवचे नात. जे पांय ते फातराक आडलूंक दिवचे नात. हे आंज बडव्यांक देवाक उलो मारीत राव, मारीत राव. आनी मागीर कांय वेळ सुमार 1 वर मागणें केल्या उपरांत प्रेज एंड वर्शीप केले, मागणें केलें, भोजवण केली. हे आमी हांगासर कोत्ता तशी थंयसर एका फोनाचेर करीत रावलो. आनी सकाळीं हांव नको कितें जालें तें. सकाळीं हांगासर एडमिशन जालें, मागीर पुतू आमचें एडमिशन जालें. आनी मागीर 11 वरांचेर ह्या भुरग्याक दोतोर मेळ्ळो ना. देखून ह्या भुरग्याक GMCन धाडलो. GMCन धाडलो. थिंगा कितें तूं करूं जाता वो तेजें आनीक देंवलें जाल्यार नको. आनी ह्या भुरग्याक GMCन धाडले उपरांत GMCन दोतोरान सांगलें, हूंय आगो बाय तूं कित्याक इतलें भियेलें? हे भुरग्याक कांय जायना आनी तें कांय जावचें ना. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah.
हालेलुया. हालेलुया. हे भुरग्याचे हेमोग्लोबीन चोडोंक लागलें. पयलीं कितें जातालें, देंवताले आनी रात कशी वचत म्हूण सकाळीं घडी हे भुरग्याक पळोवंक मेळत वो मरण करूंक पडत. उसली चिंतना हे भयणीच्या मनां आसलीं, ती देवान बदल्लीं. आनी बाबणू, देव आमच्या सांगाताक आसा, देव आमच्या सांगाताक आसलो आनी देव आमच्या सांगाताक कोश्टांच्या दुखांच्या वेळार सदांच आसतलो. हालेलुया. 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 पण दूर सावसून जायते मेसेज येतात, फादर म्हजे खातीर माग. आनी जायते मेसेज येतात, फादर आयज मागले आमी आनी हें म्हाका मेळ्ळें. पण बाबडो हो वेळ आमी हांगासर साताव तो देवा बरोबर साताव. कोणा बरोबर साताव? देवा बरोबर साताव. आनी देव कोणाक कितें दिवपाचें तें देव उदीक बरें जाणा. हालेलुया. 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 पूण आयज आमी आनी एक ल्हानसो नियाळ करुया. पयलीं आमी नियाळ केलो एकट्याच सर्वेस्वराचो सगळ्या काळजांत, सगळ्या मनान, सगळ्या सुक्तेन कितें करचो? मोग करचो. दुसरें आमी नियाळ केलें कोणाचो मोग करचो? एक एकट्याचो मोग करूंक जाय. एक एकट्याचो मोग करूंक जाय. हांवें तर म्हजें घर नितळ केलें, हांव शेजारी नितळ करूंक पावतलें. हांवें तर म्हजो गांव म्हाका नितळ दवरलेलो जाय, आमचो राज, आमचो देश कितें जातलो? थोडी फाटी असली मी आहात ती आपलें घर सगळें मेळ्ळें दवरतात आनी लोकांचीं घरां साफ करून भोंवतात. ना, तुजें घर पयलें कितें कर? नितळ कर. जाता ते भशेन नितळ कर आनी मागीर दुसऱ्याक आदार दी. तुजें घर तर तुवें साफ केलें ना, घाण गुट्टान मारता, अरे तुका घाण येता मागीर तूं घाण बी कांय करचें ना. म्हणटकीर बाबडो पयलें तुजो मोग कर. कोणाचो मोग कर? तुजो मोग कर. आनी तुजो मोग करता तसो मागीर कोणाचो कर? हालेलुया. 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 क्रिस्तांवान ही तीग जाणांचो मोग करूंक शिकूंक जाय. पयलो, मागीर आनी मागीर हे तीन मोग, हे तीग जाणांचो तुवें मोग केलो जाल्यार तूं जिखलो. कितें जालें? जिखलो. ना जाल्यार तूं कितें जालो? हारलो. बाबडो न्हू, जेजू बी हें आपल्या शिसांक शिकयता. आमी कोणाची पाटलावदारां? जेजूची पाटलावदारां. बाबडो, जेजू आपल्या शिसांक शिकयता. कितें शिकयता? तुजो मोग करता तसो पेल्याचो. आतां पेलो म्हणल्यार कोण तो? च्या पितात तो? च्या पितात तो? पेलो म्हणल्यार कोण तो? तुमचे भाशेन पेलो म्हणल्यार कोण? कोण दिसता तुमकां? ओके. पेलो म्हणल्यार दुसरो मनीस. दुसरो मनीस. आतां हांव मनीस आनी दुसरो एक मनीस. मनीस म्हणटा आसतना तो कडेन खंयच्या जातीचो तें पळोवप ना. आमच्यांनी तें पळोवपाक जायना. तो खंयच्या देशांतलो, अमेरिकन, UK, इंडिया, जपान, ऑस्ट्रेलिया, खंयच्या देशांतलो तें बी पळोवपाक, तोय बी एक मनीस. दुसरें बाबडो, खंयच्या धर्माचो तें बी पळोवपाक, आमी ताका कितें पळोवपाक जाय? तो मनीस. तो खंयच्या धर्माचो हें पळोवपाचें आमचें काम. तो खंयच्या देशाचें पळोवपाचें हें काम सरकाराचें. कोणाचें? सरकाराचें. आमचें काम न्हय. तो ग्रेस हो गरीब हें बी काम पळोवपाचें आमचें न्हय. ग्रेसकाय आनी गरीबसाण देव दिता. देवान दिलें, देवान व्हेलें. देवा तुजें नांव कोणें म्हणलें? जोबान म्हणलें. पूण देव ग्रेसांचोय बी देव तोच आनी गरिबांचोय बी देव तोच. पूण तो ग्रेस गरीब हें पळोवपाचें ना. दुसरें पेलो म्हणटा तेन्ना ती बायल वो तो दादलो, तें भुरगें वो तरणाटें, तो कुड्डो वो बेरो हें बी आमी पळोवपाक, तो एक मनीस. बाबा थोडे पावटी
तो जाणटो नेणटो हें बी पळोवप ना तो मनीस तो तो मनीस. दुसरें ताजें ऑक्युपेशन कितें? तो व्हडल्या पोस्टार आहा, चीफ मिनिस्टराक चेडो. अरे चीफ मिनिस्टराक चेडो जाल्यार कितें जालें? चीफ मिनिस्टराक आनी तुज्या चेड्याक सेम रायट आहा म्हूण जाणा तूं? वय वो ना? प्रायम मिनिस्टर आहा इंडियेचो, तेका आनी तुका तोय सिटीजन आहा देशाचो आनी तुय बी ह्या देशाचो सेम रायट. आयकलें? पूण तेची जबाबदारी चड दिल्या, ताचे लागीं देशाची जबाबदारी दिल्या. पूण तूं तेजे पोस्ट पळयनाका, पयशे पळयनाका, कात पळयनाका, जात पळयनाका, दोळे पळयनाका, नाक पळयनाका. तो एक मनीस म्हूण पळय आनी हो तुजो आनी म्हजो पेलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावण इतलेंच न्हू, जेजून मातशें मुखार गेलो. इवन तुका दुखयता तोय बी तुजो, तोय बी तुजो भाव, ती बी तुजी भयण, तुजें नांव पिड्यार कोत्ता, तुजें नाका जाल्लें उलयता, तोय बी तुजो पेलो. ताकाय बी तुवें कितें करूंक जाय? पावूंक जाय. हालेलुया, हालेलुया. आतां आमचो दुस्मान कोण? कोण सांगता आमचो दुस्मान कोण? देवचार. व्हेरी गूड मासियान. आमचो एकटोच दुस्मान, तो कोण? जशी 1 Peter chapter 5 verse 8, जागृत रावात, चतूर रावात. तुमचो दुस्मान कोण? देवचार. आमचो हे देसान, आमच्या घरान, आमच्या वाड्यान कोणूच आमचो दुस्मान जावं शकना. समजलें? आमचो एकटोच दुस्मान कोण? आज चॅक करात. तुमचे घरा कडेन आहात तेंका उलयनात, तेंचे लागीं आहात ते देंवचार जाल्यार चॅक करात. व तुमी कोणा कडेन उलयना तुमी देंवचार जाल्यार चॅक करात. पूण आमचो दुस्मान एकटोच देंवचार. हालेलुया, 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 हालेलुया. थोडी पावटी अशी जायत, म्हजें चिंतप आनी ताजें चिंतप कडेन एक बरोबर वचना जायत. कळ्ळें न्हू? पूण म्हजें चिंतप ताचे बरोबर वचना म्हणटा तो म्हजो दुस्मान, तो देंवचार. आनी तुजें चिंतप तुजें चिंतप म्हजे बरोबर वचना म्हणून हांव तुजो देंवचार ना. वी मे हॅव डिफरंट ओपिनियन. कळ्ळें न्हू? एकट्याचे दुसरे दुसरे विगड अश्यो आयडिया आसत, ओपिनियन आसत, चिंतप आसप. हेजी वोट हांव तुजो दुस्मान आनी तूं म्हजो दुस्मान नो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमचो दुस्मान एकटोच, तो म्हणल्यार कोण? देंवचार. उरलोले सगळे आमचे भाव आनी भयणी. ती खंयची आसा ती बुरशी, ती कोण आसा तें आमकां नाका. समजलें? बाबणू, जुदेव अशें चिंतें नासले. जुदेव कितें चिंताले? पण जुदेव हाय न्हू, ते व्हडले छाती फुलोवन भोंवताले. कोण ग्रेस आहाय न्हू, ते बरें आमी ते कोण बरें बरें तुजें म्हाका कितें मेळटलें आनी म्हजें तुका कितें येतलें. वाव. हे जुदेवा मदें आसले. आनी गरिबांक ते लेखी नासले, खाला पडलेल्यांक उखली नासले. तांचें चिंतप मेळ्ळें, खोटें आनी वांकडें. कोणाचें? जुदेवांचें. आनी हे जेजू कोण? जुदेव न्हय? जेजू जुदेव. पूण जेजून हे तांच्या तोंडार मारलें. तुमी देवाची आज्ञा न्हू, तुमी कोणाची आज्ञा पाळटात? देवचाराच्यो, संवसाराच्यो, तुमच्यो. म्हाका जाय देखून हांव. अशे वेळार बाबणो जेजून तांकां एक वपार सांगली. आनी बरी वपार ती पळयत पुस्तक उक्तें करुया. Luke chapter 10 verse 29 onward. लुकाची शुभवर्तमान 10वा आविसूर Luke chapter 10.
लूक चॅप्टर 10 वर्स आमी 29 हांगासर सुरू जाता ती दोयाळ सामारेकाराची वोपार पेज नंबर 1883. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? म्हजो पेलो कोण? म्हजो पेलो पेलो कोण? हांवें कोणाक आदार दिवपाचो? जुदेवांक आदार दिल्यार पुरो न्हू? कोंकणी उलयता तेणी कोंकणी उलयता तांकां आदार दिल्यार पुरो न्हू? म्हाका कोण जेवणाक आपयता आनी हांव कोणाक आपयता ताकाच आपयल्यार पुरो न्हू? दुसऱ्याचें म्हाका कित्याक पडलां? अशें चिंतल्यांक जेजून हो पाठ सांगली, म्हजो पेलो कोण? कंटिन्यू. जेजून असो प्रतिपाळ केलो, कोण एक मनीस जेरेकेक वचूंक जेरुजालेमांत देवून येतालो. वाटेर तो चोरांच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचे कडेन आसले तितले काण घेवन ताका घाय पडोसर मार घालो. ओके, आतां आयकात हांगासर कितें जालें आसतलें. जेरिको शार सगळ्या जुदेवांनी थोडे वर्साक एक पावटी तरी ह्या देव मंदिरान वेताले. खंयच्या देव मंदिरान? एका जेरुजाल्यान. आनी जेरुजालेम व्हडलें शार तें आनी व्हडलें देव टेंपल, व्हडलें देव मंदीर तें. तेतून ते वेताले. म्हणटरी कोण एकटो थिंगा देव मंदिरान गेल्लो आनी देवाक बुजलो आनी पोत्तून कितें कोत्तालो? घरा येतालो आनी खंय पावलो? चोराच्या हातांत. खंयच्या गांवांत पावलो? जेरुजालेम सावन खंय पावलो तो? जेरिकेक. जेरिके पावलो. आनी आयज लेकून जेरिको आनी हे सायड मुखार गेले जाल्यार डेंजरस. जेन्ना इस्रायला सावन आमची बस वचूंक भायर सरली इजिप्ताक. आनी इजिप्ताक तुका ही वाटेर न्हू ते घरां नात आनी वरांची वरां वाडट्यो बसीन. म्हाका दिसता सुमार 10 वरां 12 वरां कितें बसीन बस वेता. घरां नात, उदक ना, सगळें रेम आनी रेम मनीस नात. आनी आमी म्हाका उडकास येयलो ते हेतूंतल्यान वेता आसतना हे वेपारीचो कितें कोत्तात? बेश्टी बस बी धाडूंक जायना. तुका कोण आख्खी बस सर उखलून व्हरत म्हूण सांगूंक जायना. म्हणटरी एका बसीन 2 जाणां रायफल घेवन हे आसतात, कमांडर आसतात. कळ्ळें न्हू? कोण येयले जाल्यार कितें करपाक? फायरींग करपाक. आनी आख्ख्या रस्त्याक कितले मिलिटरी हांगासान थिंगा वचपाक. कित्याक थिंगा केन्ना तुका एटॅक करीत म्हूण सांगपाक म्हणून आख्ख्या रस्त्याक वेता थिंगाच चॅकअप आसता. सगळे मिलिटरी आहात. कोणा ट्युरिस्टां कोणाक एटॅक कोन्ना जावपाक, कोणे चोरांनी नागोण्यांनी धरून तांकां मारना जावपाक. आयज लेकून हो रस्तो इतलो रस्तो राखलेलो आसा. आनी ते काळार कितें आहलें नोका. आयचे काळार जेन्ना हांव गेलो तेन्ना हांवें पयलें ह्या रस्त्यार. ते काळार कितें आसलें आमी नको. पूण कितले चोरी जाताले, कितले खून जाताले, कितले मर्डर जाताले आमी नको. पूण हो मनीस देव मंदिरासान जेरुजालेम सावन सकाळाक येतालो आनी येता पावलो खंयचे वाटेर पावलो? जेरिकेक. Jericho. And Jericho is one of the famous place. One of the oldest city in the world is Jericho. Nearly 10,000 years old city in the world developed in Jericho. आनी हे गोडे थिंगा गोडे जायते पयशे आहले, जायतो लोक येताले. तुमी फेस्तांक पोरमांक थोडे देवाक मेळूंक येतात, थोडे चोरपाक नागोवपाक फोटोवपाक जाणा तुमी. फेस्ताक गेले कोण सरपड काडली, कोणा काकोण वयलें, कोणा पर्स मारली, कोणा मोबायल आयकना तुमी. म्हणटरी अशें थिंगा कोण हे वाटेर चोर रावताले. कितें करूंक? चोरूंक रावताले, कोणाक मारूंक रावताले. आनी मागीर कितें जालें पळोवया. ताका अर्दो मेलो करून सोडलो आनी आपूण पळून गेले. ताचे लागीं अर्दो मेलो ते सगळें व्हेलें.
आनी वोद्दो मेलो सगळो मेलो आमचे आनी कित्याक तें वोद आम मारला वोद जाल्यार तूं मार कोण देवाक सांगलें वो देव सांगलें नको वोद आमी पातो घेता सगळें आमकां नाका आमचें मेळ्ळें आमकां आनी वोद मेल्लो कसो सोडून ते चोर कितें जालें पळून गेले पळून गेले मागीर तेन्ना अशें घडलें हा? कोण एकलो यादनीक तेच वाटेन देवून येतालो ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन चोरून तो चलत रावलो आतां कितें जालें कोण एकलो यादनीक ती वाटेन वयर वेतालो वो देव मंदिरासान सकाळाक देवलो देवाक भेटून आनी यादनीक कितें करूं वयतालो देवाक भेटूंक वेतालो वेता आसतना ताणें कोण पयलें कोण मेला आसता कोणा मार उडे कोण जाणा गेलो जाल्यार 2 कारणां लागून गेलो ना हांव आनी म्हाका आनी कित्याक पडलां तें देव मंदिरां वचून उगोच येतलो जायते बडें आमचें बी जाता एक दिसा म्हाकाय जालें हांव सोद्दां मिसाक वेळार थोडी वेळ 15 मिनटां थोडी वेळ 20 मिनटां आदीं दुसरे कडेन वचपा जाल्यार थोडी वेळ 1 वर लेगून आदीं वेता की वाटेर खंय ट्रॅफीक बी खंय जावन उरोना जावपाक एक दिसा म्हजें सगळें इगोजीन अशें घडलें हांव मिसाक सदांचे भाशेन वेतालो बायक घेवन वेता आसतना दोनी सायडीनी लोक पयलो ते सायडीन आनी हे सायडीन आनी कितें जालें तरी आनी हांव मिसाचें चिंतनाचें हांव वचत जाल्यार थिंगा हांवें कोण एक मनीस पडलेलो आहा तो पयलो आनी अकस्मात ब्रेक मारला रावलो थिंगा आनी कोण एकटो मेल्ले मोडेशें आसा आनी दोनी सायडीन रावन लोक कितें पळयतात हय सर्कस पळयतात फ्री तिकेट बी कांय ना हे आमी क्रिस्तांवपण आनी आमगे मनीसपण मागीर आनी हांवूय बरो नासलो हांवें तेन्ना हॉस्पिटलान खंयच्यान तरी येयल्लो दिसता म्हाका हांव बरो ना तें आनी म्हाका पडलें ना तेका जाता जाल्यार कितें करुया साल्वार करुया हांवूच बरो ना आनी तेका आनी कितें मागीर मातशें बोवाळ मारली आनी कोणाक मातशें तापयलें आनी कितें करचें पडलें कोणाक तापयलें आनी आपयलें आनी मागीर हांवें म्हणलें कितेंय करात जाता तितले बेगीन एम्बुलन्स कित्याक तें एक्सिडेंट जाल्लो दिसता आनी मागीर त्या मनशाक व्हरपर्यंत म्हाका सूख ना तो हॉस्पिटलांत पावलो वाटेर मेलो तेका जीव बी कांय नासलो आनी मागीर ते मिस हे सायडीन हें सगळें कुत्ता म्हळ्यार एक सायडीन कितें जालें मिसा उगोच जालो सुमार 15 मिनटां सुमार लेट जाली आनी 15 मिनटां लेट सगळें अशें करून पळयतात आम लेट येयलो जाल्यार आम सांगताय भायर सर म्हणून आतां कितें सांगपाचें कितें आम लेट जाल्यार आम कितें सांगताय लोक भायर सर लेट येताय म्हणून आतां हो लेट येयल्यार कितें सांगपाचें समटायम पीपल आर थिंकींग इन देयर ओन वर्ल्ड आनी मागीर मिस जाल्लो बरें सांगलें अशें अशें जालें म्हूण आनी मागीर असो त्या मनशाक साल्वार केलो जालो तो साल्वार बघून न्हू हांव थिंगा तेका तो आदार करून गेल्यार म्हाका उगोच जाता दुसरें ही आनी हेडेक कोण घेवन बसतलो आनी तेका तो हात लायलो जाल्यार तेंकां देव मंदिरान तेंकां बुजूंक मेळना आसलें ताका सगळीं कारणां लायली आनी तो यादनीक दुसरे सायडीन गेलो मुखार तसोच एक लेवीत तेवशिल्यान लेवीत म्हळ्यार तोय बी देव मंदिरान सेवा कोत्तालो तोय बी दुसरे सायडीन गेलो मागीर आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन चोरून चलत फुडें गेलो पूण एक वाटसूर सामारेकार पूण आतां आयकात एक वाटसूर सामारेकार वाटसूर म्हळ्यार ते आतां आमी तेच भोंवताय लोखंड पत्रे प्लास्टीक कोण हुंयचे ते कितें उलयताय आमी कांयच वाटसूर ते हुंयचे म्हण आमी कांय नको मागीर तेवशिल्यान वेताना ताचे चर्चे पावले आनी ताका पडल्यो त्या बाबडाचे ताका चुरचुरे दिसले गरजेचें हें दुसरो तर मनीस दुसऱ्या मनशाचें दूख पळोवन आमकां कितें दिसूंक जाय आमकां दूख जावंक जाय अरे बाबा तेजें रगत व्हांवलें आतां म्हजें रगत व्हांवलें तेजें रगत व्हांवलें कितें तो मोतालें मरो हें मनीसपण न्हय आनी हें तर तुका मनीसपण ना तुज्या मनान काळजांत चुरचुरे ना आनी ज्या मनशाक दुसऱ्याचे चुरचुरे दिसनात तो मनीस केन्नाच दुसऱ्याक आदार दिवचो ना ह्या वाटसुऱ्याक त्या मनशाचें कितें दिसलें चुरचुरे
अरे तेजी सुवातेर हांव आसलो जाल्यार कितें जावपाचें काय कोण भुरगीं आसतलीं कोण पूण मागीर कंटिन्यू तो लागीं आयलो तेल आनी सोरो ते पयले आसले लागीं येवंक ना ते कितें केलें पयस पयस कट आनी खंयची वाट दवरली वो वाटसुरो हे एका दुसऱ्या वाटसुऱ्याक आदार दिवन कितें केलें लागीं सल्लो एक वाट भिरांत आसता जाणा तुमी एक बावडी ते मेल्ल्या भाशेन कोण रावतात आनी मागीर जुबश करून तुज्या आंगार येतात पूण तो भियेलो ना तो कितें केलो लागीं गेलो मागीर तेल आनी सोरो लावून ताणें ताचे गाय बांदले आतां हांगासर बाबा न्हू सोरो म्हणला हांव नको माडांचो काजूंचो विस्की राम आनी कोण हे मेन्शन आनी कोण शेण नको हांव कितें तें हांगासर तांचे त्या वेळार हे सगळे न्हू अशी यात्रा करता आसतना गाडवाची यात्रा करता जेवण उदक तांच्या पोत्यान वखद कितें आसतालें वखद आनी हे वायन पळय आसा हो सोरो पळय आहा वायन पळय आहा तातूंत एक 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 मेडिकल हें आसा तें तूं लायत ताका किडो पडना सोऱ्याक किडो पडना हे वायनान पूण तेणें आपल्या लागीं आसलें तें वायन काडलें ते बँडेज हाडले आसतली बांदपाचो लुगोट हाडलें आसतलें के सगळें घेवन भोंवताले ते के मोदें वाटेर दोतोर फातोर हॉस्पिटल बी कांय पूण हें सगळें तांकां घेवन भोंवचें पडटालें ते गाडवार घालून सगळें घेवन भोंवताले ते पूण ताणें आपले ताचे चुरचुरे दिसले आनी ताणें ताका वायन लायलें मागीर ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी आपल्या गाडवाचेर घालो तांकां एक एकट्या म्हज्या गाडवाच्या कोणाक बसूं दिना हो म्हजो घोडो हे म्हजे कार कोणें हात लावपाक जायना फकत हांवेंच हात लावपाचें थोडे फावट घरान बी अशें आसता बायलेचें कार घोवान चलोवंक जायना आनी घोवाचें कार बायलेन चालू तूं जाय जाल्यार फाटल्यान बस हिंग बस पूण म्हजे काराक हात आतां ते भाशेन तेंचेय बी आसतालें न्ही आपलें गाडू ताका बसून व्हेलो मागीर आनी एके कार्नावलीन ताका व्हरून ताचो परामोस केलो एका कांदावळीन व्हरून ताचो परामोस केलो मागीर दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून काणावळकाराक दिले आनी म्हणलें ताचो सांबाळ कर आनी कितें ओगले ताकोर तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो बरें इतलें ताणें केलें हो वाटसुरो तेजो कोण भाऊ ना कजनू ना कोण आमिंगू कोण दुमिंगू आमींग दुमींग कोणूच न्हू तो कोण तो लेगून नको तो जुदेव हो सामारेकार सामारे असलो गांव हे जुदेव तेंची सदां शिराक पाड पडल्या ते लोक पसून न्हू ती जनवरां ते वायट मनीस ते गांव रोसल्यात ते हेम कोणाक वचपाचे अशें पयस रावन त्या गांवाचे कितें घालताले ते गांवांतल्यान केन्ना पासार जायनासले ते लोकांक लेकी नासले ते लोकांक सुण्याक माजराक पूण बरें कोण मानताले पूण हे मनशाक मान दिनासले असले गांवचो मनीस तो पूण ताणें इतलेंच पयलें तो म्हजो कोणूच न्हू पूण तो म्हजो सगळें म्हूण ताणें आपलें सगळें त्या आकांताक सांपडलेल्या मनशाक दिलें हालेलुया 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 देखून बाबुरीनो आनी पावट मागीर घरा गेल वाचा ती आतां कांय वस्तू मनान दवरी आमी कोणाक म्हजी गरज ताका हांवें आदार दिवंक जाय कोणाक म्हजी गरज ना ताका हांवें कित्याक आदार दिवंक जाय कोणाक म्हजी गरज तो म्हजो पेलो कोणाक गरज ना ताका आदार दिवन कितें पावड न्हू आनीक घरान झगड्यो सोयऱ्यां मदीं झगड्यो आमची एक चाल आहा काजार जाता तेन्ना सगळें कितें करतात काजराक कितें काडटात लुकटाचो कोणाक लुकटाचो कुडको कोणाक साडी कोणाक आनी कितें आतां झगडी कित्याक म्हाका तुजी साडी नाका
म्हाका तुजी साडी नाका झगडी घराक हाय बाय म्हणलें ताका नाका जाल्यार तेका कितें येता कोणाक जाय तेका कोणाक गरीब आहा ताका दी ना फादर शास्त्रा प्रमाण तेका दिवपाक जाय खंय सांगलां जेजू म्हणलें म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच पूण तिका गरज ना मुगो कित्याक दिता बाय तूं जाय ती बावडी जाका गरज आहा ताका आमी दिना आनी जाका गरज ना ताका आमी कितें करता वर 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 ना वरना वर वर ना वरना झगड्यो हो तुजो पेलो न्हय हो तुजो पेलो हांवें ताका दिलें हें तुजें वर हें तुजें वर बाबड न्हू देवाची उतर आमकां सांगता ते भाशेन कोणाक तुजी गरज आसा तेका तुवें पावूंक जाय कोणाक तुजी गरज आसा ताका तुवें पावूंक जाय कोणाक ती म्हजी गरज जाय ते वाडे आमी आवय तो हितू बरो ना त्या मनशा तुज्या उतरांनी आनी तुज्या कोन्यांनी आदार दी उक्तें करुया जुवाची पयली चीट तिसरो आवेसूर ओळी 18 जुवाची पयली चीट तिसरो आवेसूर ओळी 18 पेज नंबर 2230 भुरग्यानो खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय तूं पेल्याचो खरो मोग करूंक सोदताय तुज्या आकांताक सांपळ्याचो खरो मोग करूंक सोदताय उतरांनी आनी जिबेनूच पुरो न्हू कितें करूंक जाय पूण कोन्यांनी आमी दाखोवंक जाय कोन्यांनी दाखोवंक जाय हालेलुया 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 अरे फादर कोन्यांनी दाखयले पूण बदमास कितें बदमास तें कितलें बरें करून कसलो फायदो ना ताका लागून हांव आनी बरें कोणाक आदार करचो ना मेळना मेवलें पेज नंबर 2230 वर्स 18 सुपुल्या भुरग्यानो खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय पूण कोन्यांनी दाखोवंक जाय हे वेळार म्हाका उडगास येता बाबडी न्हू ते भावाक ते भयणीक त्या मनशाक पावूंक ते वेळार देवान तुका कामार कोण म्हणटा व्हडल्यान म्हूण देवान तुका धाडला तूं थिंग पावोंक ना ते घरान तूं पावोंक ना पूण देवान तुका धाडला पुढे कोणाचें आयक देवाचें आयक आनी तूं तर देवाचें आयक कशी लूक चॅप्टर 6 वर्स 33 फर्स्ट सीक द किंगडम ऑफ गॉड एंड हिज विल देन यू विल रिसीव एवरीथिंग देवाचें राज सोद ताची खुशी सोद आनी मागीर सगळें तुका मेळटलें हे वेळार म्हाका उडगास येता साधू सुंदर सिंग ताची खबर एक खबर सांगली हांवें तुमकां साधू सुंदर सिंग कोण हो एक सिखिजम शिकडे म्हण आमी त्या धर्मांतलो मनीस गेले फावटी सांगलें हांवें तुमकां तो जेजूच्या अनुभव मेळ्ळो आनी तो मागीर क्रिस्तांव जालो बाबडो एक सांग ताच्या जिवितांत ही घडलोली घडणी आमच्या नॉर्थाक कोण चडशी पावले नात केन्ना वचूंक जाय सावथ आसा नॉर्थाक केन्ना वचूं ना हिंगा जालें हिंगा जेत आनी हिंगा मुत्तलीं आनी हिंगा पुत्तलीं एक सांग केन्ना केन्ना दुसऱ्या गांवांनी बी कितें करूंक जाय जात तेणें वचपाक जाय सगळीं UK वचूंक सोदतात ना केन्ना आमचे UK हे सायडीन केन्ना भोंवन मातशें पळोवपाक जाय आमच्या नॉर्थाक हिमालया म्हूण हे सगळे दोंगर आसात माउंट एव्हरेस्ट हायस्ट माउंटन ह्या दोंगरांनी वयर पयस जाल्यार आमची सकयल वचना आहा ताका जायती गरमी आहा कितें आसा गरमी आहा आनी गरमेक लागून जायत पाटी आमी सकयल लोक आहा तो मातशें केन्ना केन्ना काळो
गरमी चड अशी आहा आनी ते सायडीन चड कितें आहा थंडाय आहा हिमालया बी म्हणटा थिंगा थंडाय आहा एक साक वो साधू सुंदर सिंग कोण साधू सुंदर सिंग दोग तीग जाणांनी म्हणलें सगळ्यांक म्हणून ना भियेता आसूं तेका साधू साधू सुंदर सिंग साधू सुंदर सुंदर सिंग सिंग मेलो तो बाबडो मेलो एक साक तो असो देवाचें उतर परवड करून एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांक वेतालो एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांक वेतालो आनी तांकां चलपाक एक दीस न्हू थिंगा सावन येवपा आमकां मोटर जाय हे थिंगा सावन येवपा आमकां मोटर जाय ना त्या गांवांत रस्तो बी नात केन्ना 12 वरां 13 वरां सगळें दीसभर चलचें पडटा खूंय पावतलो जाल्यार परतून गांवांत पावतले जाल्यार आनी ह्या असले गांव वतना ताका शीं पडटा केन्ना कडकडो हायत केन्ना जायत म्हूण सांगूंक जायना केन्ना वेता आसतना लोक थिंगाच मोत्तात शिंयान घोट जातात गरमीन पूण बरें पूण शिंयान कितें जाता मनीस थिंगाच घोट जाता हें देंवता पूण साधू सुंदर सिंग वेतालो आनी ताका व्हडलीं बॅगां बी व्हरूंक जायनात देखून ते वेता चलोन कितें तूं पावल्यार बरो आहा ना थिंगाच मेलो जाल्यार मेलो वाटेर पूण साधू सुंदर सिंग चलता आसतना आनी ते नॅरो रोड न्हू ते वाटो त्यो अशी वाट इतली जाल्यार इतली वाट ती तूं जर एक पांय मातशें सकयल पडलो तूं सारको खंय पावलो म्हूण कोणा खबर कळ्ळें मातशें पांय असो पडलो गेलो तूं खंयच्या वाडांतल्यान पूण नॅरो रोड ते बारीक वाटो त्यो दोंगरा वयल्यान कळटा तुमकां कशें वचचें पडटा तें अशें हितूंतल्यान वेता आसतना साधू सुंदर सिंगान कोणा बरो सकल कोण एकटो पडलो आनी कोण एकटो पडलो आनी साधू सुंदर सिंगा बरोबर आनीक मनीस आसले तेय वेताले आनी साधू सुंदर सिंग हो बरो सामारीतकाराची क्रिस्तांव तो बायबल वाचपी न्हू ताका आवडगास येयलो बऱ्या सामारीतकाराचो आनी ताणें सांगलें आरे बाबा थिंगा कोण पडला आनी ताणें म्हणलें आरे बाबा आमच्यांनी चलोंक जायना कोण जाणा आमी पावत वा ना पावत म्हूण आनी ताका आनी आमी खंय वतले कोणाक पडला ताका आनी ते काडले हें जालें तांचे भितर व्हरया ना व्हरया साधू सिंग म्हणलें आरे ताका काडी आमी आदार दिवया आनी तो सकल पडलेलो आहा ताका काडून गेलो कोणी हेय पडत आनी हे थिंगा मोडून उरत तांची भिरांत आयली आनी ताणें साधू सुंदर सिंगाक तूं कितें कोत्ता तो कोर ना तुवें तेजे बरोबर मोर म्हणल्यार आनी ते काडले आनीक गेले आतां कितें करूं साधू सिंग हेचे पांय मुखार वचनात के तो पडला आनी ताका आदार दिवंक म्हाका देवान धाडला आनी ताका आदार दिना आसतना हांव वेता हांव सेल्फीश जालो मागीर साधू सुंदर सिंग त्या व्हाळांत देंवता आख्खो तो जेल बी जाल्यार न्हू आख्खो जेलूच वयता सारको आमचे केन्ना माती कोसोडा आनी तेजे पोंदा मनीस वता ते भशेन तूं गेलो जाल्यार गेलो असो जागो तो पूण साधू सुंदर सिंग कितें करून तरी त्या मनशाक वयर काडटा नको तूं एकटो आहा तेन्ना एकटो आहा भियेनाका हांव तुजे बरोबर कसो वयर काडलो आमी नको कितेंय करून तो त्या मनशाक ताणें वयर काडलो काडूंक जायना आसलो ते एकट्या मनशाक चलोंक जायना आनी दुसऱ्या मनशाक वयर काडू तो काडटा आनी ह्या मनशाक घेवन लागता चलोंक कसो चलता एकट्या मनशाक वयता आसतना पांय मातशें असो वडत तसो बरें ठामको वचपाक जाता भितर साधू सुंदर सिंग हे मनशाक आपल्या हाटीन मारता म्हणजे हात अशें धरता आनी वडीत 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 वेता गांवांत वचपाची वाट आनी गांवांत वेता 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 पयस जाल्यार जे पयले गेले ते पावले नात ते वाटेर मेले वाटेर कितें आहात मरण पडल्यात हें चड जाली कितें चड जाली थंडाय चड जाली आनी ते मनीस थंड जाले आनी वाटेर
मेले आनी साधू सुंदर सिंग ही त्या मनशाक हाटी मारून ओडीत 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 त्या गांवांत पावता. म्हाका सांगात आतां साधू सुंदर सिंगा कडेन आनी एनर्जी नासली. कोळ्यान दाखयलें तुमकां कशें हे भाशेन हें केलें तें. पूण साधू सुंदर सिंग त्या गांवांत कित्याक पावलो आनी हे गेले ते कित्याक मेले वाटेर? मेरसेन व्हडल्यान मायक दी ताका, मायक दी. ते देवाचो भावाट व्हेरी गुड. एक देवाची ताका भावात आसलो, एक कारण भावाताची. आनी कसलें कारण आसूं येता? एनीबडी एल्स? मोग असलो तेका. मोग आसूं जालें. व्हेरी गुड. ताका लागून तेणें आदार दिलो, काकूत केली. तो थिंगा पावपाक आनी कारण कितें? चुरचुरे चुरचुरे दिसले. समबडे आनी कितें सांगताय थिंगा? देवाची खुशी केली, देखून देवांताची खुशी केली. व्हेरी गुड. पडलो मनशाक काडलो. आतां सायंटिफीक रिजन कितें जालें? आतां आयकात, सायंटिफीक रिजन. तूं एकटो वेता तेन्ना न्हू तुजे भितर ही आमचे भितर गोरमी आहा जाणा तुमी? गोरमी गेली मनीस मेलो. म्हणटरी हे दोगांय पळय हाडले न्हू, ती हाडलें मारलो न्हू ताका. ती दोगांयची कितें जाली? ह्या मनशाची गोरमी आनी ह्या मनशाची गोरमी कितें जाली एकामेकाक? दोगांय कडेन ती गोरमी म्हणजे कितें सगळे वाटेन हे एका ते सायडीन वो हे सायडीन वो अशी ही गोरमी एकामेकाक गोरमी दिली. आनी ताका लागून ते गांवान हालेलुया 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 हालेलुया. भाव भयणीनो, ते सकयल पडलेल्या मनशान च्यान ताका दिवपाक कांय नासलें, पूण लास्टाक कितें दिली? गोरमी. गोरमी दिली. गोरमी दिली ह्या मनशान. वोद मेल्लो मनीस तो, ताका दिवपाक कांय नासलें. हेणें साधू सुंदर सिंगान ताका गोरमी दिली आनी ताणें आनी साधू सुंदर सिंग तर एका म्हणलें पाड पडायचे तेंचे भाशेन तर गेल्लो. साधू सुंदर सिंग बी वाटे कितें आता आसलो? मोत्ता आसलो. आनी अशी पावले. पावू न्हू, जाय ती बोडे आमी जाय जाणां बरें करूंक येता. कितें मेळटलें तें तूं चिंती नाकाय. देव तुका कितें दितलो हें तूं चिंती नाकाय. कोण दितलो? देव दितलो. देवान तुका धाडला. बाबूण हांव हे गांवांत म्हाका जाय म्हण येयलो ना. हे गांवांत हांव येयला जाल्यार हांव हे गांवचो न्हय, पूण हे गांवांत हांव म्हाका जाय म्हूण येवंक ना. देवान धाडला देखून हांव येयला. देवा तुका जाय तें तुजें नांव व्हड जावं. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचे राज सोद, ताची खुशी सोद आनी मागीर सगळें तुका मेळटलें. एक जेजूच्या सिसान जेजू हे सगळें आपल्या सिसान शिकयलें. सिसांक शिकयलें आनी ते म्हण लागले, अरे आमी घर सोडलें, दार सोडलें, आमी सगळें तुजें वाडल्यान हेची सेवा तेजी सेवा करूंक आमी भोंवता. आमकां कितें मेळटलें? आनी जेजू तेन्ना तांकां सांगलें, एकाक तूं 100 घेतलोय, एकाक तूं 100 घेतलोय आनी सासणाची जिवीत जोडटलोय. हालेलुया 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 हालेलुया. परतून परतून हांव उडगास करता, देव मनशाचें काळीज पळोवन, देव मनशाचें मन पळोवन मनशाक दोन दिता. देखून तुजें मन नितळ कर. तो कोणूय जावं, त्या वेळार तूं थंयसर पावला बेश्टो पावूंक ना. देवान तुका धाडला आनी देवान तो तुका धाडला हो वावर तूं तुजे वस्तूंक वचचो नाय. कोणाचे पातये? आनी देव हो वावर करतलो आनी तुका देण्यांनी बोधतलो. हालेलुया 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 हालेलुया.
देवा आमकां तुजो आत्मो दी, मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी रावून तुज्या मोगान तुजे गवाय आमी सांग पावून पवित्रात्म्या ये तू कालस करतांव आमी तुका स्वागत पवित्रात्म्या ये तू काळजान ये तू काळजान करतांव आमी स्वागत करतांव आमी तुका स्वागत पवित्र आत्म्या ये तू काळजान ये तू काळजान करतांव आमी तुका स्वागत करतांव आमी तुका स्वागत हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या आमच्या मनांनी आमच्या काळजांनी आमच्या घरांनी ये आमची समुदायांनी ये आमच्या हॉस्पिटलांनी ये आमचे पंचायतींनी ये आमच्या राजभवनांनी ये आमच्या असेंब्लीनी ये आमच्या पार्लमेंटांनी ये आमच्या देशान थंय राग आनी द्वेष आसा थंय मनीस आपलेपणान जियेता थंय ये आनी आमची काळजां आमची मनां आमची कुटुंबां आमचो वावर तुजी जावं दी मोगाची मंदिरां काळजान मोच्या काळजान मोच्या पवित्र आत्म्या ये तू काळजान ये तू काळजान करतांव आमी तुका स्वागत करतांव आमी तुका स्वागत पवित्र आत्म्या ये तू काळजान ये तू काळजान करतांव आमी तुका स्वागत करतांव आमी तुका स्वागत ये तू मोनान मोशा monan mosha देवा स्वर्ग आणि संसार दुनिया को संसार तुका उबारता दुनिया हे वेळा तुका उबारता की भविष्य सभा के आमचे दोतोरांक नर्सिंग आदोगांक पुलिसांक जे घरांनी ज्यांचे जिवितांत सगळे दूख आसा गोश आसा पिडा आसा हॉस्पिटलान कश्यो तुले आसात हो संसार दोर आसा आपसवाट जायत वेता गर्वान भरत वेता दुनिया ही सगळ्या भावां आनी भयणींक हे वेळार कितें भशेन सांगता मागणें करतल्यांक दुनियान तुका उबारता एक एक कुटुंबाक एका तरणाट्याक दर एका भुरग्याक दर एका घोवाक बायलेक जी लग्न जावची तयारी करतात जावं जाय जाय जिवितांत साडलेले आसा तांकां दुनिया आशिर्वाद महिमा तुका आर्गा तुका वंदन तुका वाकणी तुका हालेलुया वेळार सगळी आमची मागणी आमच्यो गरजो
आमचे आठे बिटे जे भावणाक आमच्या मनान काळसान हाडल्यान जेजूच्या पांयाशी दवरुया आनी ताचो आशिर्वाद मागुया बाबातान आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राय राय संकय येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत आसा आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमची सुगोऱ्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायणीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन